कोंकणी उलय लंडन फुलय. It was Radio 99.8 FM, Southampton, UK. हांव मीना गॉयस गावांत लोतोलीचे तुमचे मुखार घेवन आयला बाब एंटनी कुरिया पेंकर कांदोलीं गोंय हाणें बरयलोली आपली कविता. कवितेचें नांव उजवाडाची दिवली. गोंयांत चलतो ता भ्रष्टाचार बलात्कार, गुंग्या अकोंडाचो नश्टो काळो बाजार. गोंयकारांक काळो कोळसो नाका म्हणल्यार जबरदस्तीन हाडूंक वावुरता सरकार. आपलो विरोध दाखोवंक पोरजा सोल्ली मुखार. वायट विघ्ना पयसावंक आयली उजवाडाची दिवली. मोना काळजांतलो राग क्रोध पयस करूंक, नोसाय दुस्मानकायेचेर सयत व्हरूंक, बऱ्या कोरण्याच्या टेळान दिवल्यो पेटोवंक, ओनिती आड काळजीदारपणान नितीन झुजूंक, सरकाराच्या फोटींग राजकारभाऱ्यांचेर झूज मांडूंक, काळोखाचेर जोयत व्हरूंक आयली उजवाडाची दिवली. कोविड-19 ही पिडा नाटक करूंक, संवसाराची विबाडलोली शांती परत हाडूंक, देशांतली लॉकडावनां काडून उडोवंक, बंद पडलोले धंदे नव्यान चालू जावंक, बेकारांच्यो नोकऱ्यो बेगीनच परत मेळोंक, बरो संदेश घेवन आयली उजवाडाची दिवली. दुखी कोतीचेर विसर घालूंक, कुटुंबांतली विबाडलोली शांती परजळूंक, चिंचांबार खावपाच्यो वस्तू तयार करूंक, आकाश दिवा नेटोवंक आनी दिवली पेटोवंक, राक्षांक आनी नरकासुराक उज्यान लासोवंक, निर्मळ पवित्रकायेची उजवाडाची आयली दिवली. देव बरें करूं. कोंकणी उलय लंडन फुलय.